बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो जीवन जेजूचे नावे आम्ही कर्मलीत याजक तुमकां या दिसाचे प्रणाम पाठयता आणि कार्मेल प्रेरण कार्या मुखांतर आईच्या दिसाच्या वाचपांचेर नियाळ करूंक मोगाचें आपण दिता. आमी पास्काच्या आठवड्यांत आसा. इस्टर ऑक्टेव उडास आसतलो. काल पास्काचो आठवडो कितें म्हूण हांवें सांगलो. आनी आज दुसरो दीस मंगळार. संजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 20 वडी 11 ते 18 पर्यंत. तवळ मोरी फोंडा भायर रावन रडताली. रडत तिणें भागवून फोंडा भितर तीळण पळयतना धवे न्हेसलेले दोग देवदूत जेजूची कूड दवरलेले सुवातेर एकलो माथ्या लागीं आनी एकलो पांयां कडेन बसून आसलेले तिणें देखले. ते तिका म्हणाले, बाये, तूं कित्याक रडताय? तिणें जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार म्हज्या सोम्याक तांणी काडून व्हेला. ताका तांणी खंय दवरला म्हूण हांव नेना. इतलें म्हणून ती पाटी घुंवतना जेजू थंय उबो आसलेलो तिका दिसलो. पूण तो जेजू म्हूण तिका कळ्ळें ना. बाये, तूं कित्याक रडताय? कोणाक सोदताय? म्हणून जेजून तिका विचारलें. तो माली म्हूण लेखून, माली म्हळ्यार गार्डनर. ती ताचे लागीं म्हणाली, सायबा, तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय दवरलाय म्हूण सांग, हांव ताका व्हरून वेता. तितल्यार जेजू तिका मोरये म्हणालो. ती ताचे थंय घुंवन म्हणाली, रब्बोनी. जुदेवांचे भाशेन तशें म्हळ्यार मेस्त्री म्हूण अर्थ. जेजू तिका सांगा लागलो, म्हाका तूं धरून रावनाका. हांव येदोळ बापा सरशीं सोडून वचूंक ना. पूण तूं तुज्या भावा सरशीं वचून म्हज्या बापा लागीं आनी तुमच्या बापा लागीं, म्हज्या देवा लागीं आनी तुमच्या देवा लागीं हांव सोडून वेता म्हणून तांकां सांग. मागदलाचे मोरयेन वचून आपणे सोम्याक देखला आनी ताणें आपणाक अशें तशें सांगलां म्हणून शिसांक कळयलें. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, वेहिकलांनी वायपर आसता कित्याक? पावस पडले बरीच ते क्लीन करता आनी तेन्ना ड्रायव्हराक वा वेहिकलार पॉयंट करतल्यांक मुखार कितें आसा म्हूण दिसता, नातर दिसना. एका ग्लासांत उदक भरा आनी त्या ग्लासा भितर एक पेन्सील वा एक काडी घाला. कितें जाता? ती काडी वा ते पेन्सील बेंड जाल्ले बरी दिसता. आमचे चलते जिविताचो अनुभव. अशेंच मुखार भोवन आनी भयणीनो, आमचे आत्मीक जिविताची दिश्टी ब्लर जाता. ब्लर, BLUR, स्पश्ट आसना. आनी कितें करचें पडटा? कोणाचो तरी आधार जाय पडटा. पळया, जनेल उक्तें केल्ल्या वेळार भायर कितें आसा म्हूण म्हाका स्पश्ट दिसलें. वा हांवें तो ग्लास पुसिजे आनी तेन्ना म्हाका कितें आसा भायर म्हूण स्पश्ट कळटा. तशेंच वेहिकलार वायपर घाल्यार मात्र
मुखलो ग्लास क्लीन जाता आनी मुखार कितें आसा म्हूण स्पश्ट दिसता. तशेंच आमचें आत्मीक दिश्ट स्पिरिच्युअल विजन म्हणटा आमी तें डिस्टॉर्ट जाता. आनी आज वांजेल आमी नियाळ करतना मग्दलाच्या मोरयेच्या जिवितांतय अशेंच घडलें म्हूण समजून घेवं येता. तिची आत्मीक दिश्ट गैरी जाल्ली, ब्लर म्हळ्यार गैरी जावची. प्रायेक पावुल्ल्या वेळार दिश्ट गैरी जाता. कॅटरॅक्ट रिमुवल म्हणटात इंग्लिशान, कोंकणीन जाल्यार दोळ्यांक शाई मांडची म्हणटात. आनी ती काडल्यार दिश्ट बरी जाता. आमची 2 मिसांव स्टेशनां आसात मिसांव गांवां, शिवमोगा DSSच्या जगळूर म्हणले कडेन आनी बಳ್ಳारी DSSच्या हुयनाडगडली म्हणले कडेन. आनी आमी थंय वर्साक 2-3 फावटी कॅम्पां करता, आई कॅम्प. आनी आई कॅम्पांत कितें करता म्हळ्यार पयलें आई टेस्ट करता, दोळे परीक्षा करता. आनी कोणाक सक्कड कॅटरॅक्ट मांडलां, दोळ्यांक शाई मांडल्या, तें कॅटरॅक्ट फुंक्याक काडचें तसलें शिबीर वर्सान 2-3 फावटी अशें 2 कडेन चलता. हळ्ळ्यांनी वचून आमी करता आनी जायत्या जाणांनी हाचें तावन बरेंपण जोडलां. कित्याक प्रायज जाल्लेंच दोळ्यांक शाई मांडटा, दोळ्यांक कॅटरॅक्ट येता, दिश्ट गैरी जाता. आनी आयचें वाचप पळयत आसतना मोरयेची आत्मीक दिश्ट ही गैरी जाल्ली तशें दिसता. जेजूचो रितो फोण ती पळयता, एम्प्टी टूम. आनी ते कितें चिंता, कोणें की हाची कूड सोर्न व्हेल्या. जेजूचो तिचे मुखार रावलो तरी तिका दिसलें ना, तिची दिश्ट गैरीच जावन उरल्या. आनी ती म्हणटा, तुवें म्हणी जेजूक व्हेलाय, तुवें म्हणी जेजूची कूड पळयल्या, ती म्हाका दी, हांव व्हरतां. आमचो बापसाहेब पापा फ्रांसीस म्हणटा, म्हाका परत्यान जेजूक पळोवंक जालें ना न्ही म्हणून निराशी जावच्या की ती रडोंक सुरू करता. ती रडोंक सुरू करता. Rather than feel like she had failed again, she simply cries. Sometimes in our lives, tears are the lenses we need to see Jesus. आणि बापसाहेब म्हणता, त्या दुखांत तिने जेजूक पळयलें म्हणून. बाये तूं कित्याक रडताय, जेजून तिका विचारलें. सायबा तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार म्हाका खंय दवरलाय म्हूण सांग, हांव ताका व्हरून वेता. आनी तितल्यार जेजू म्हणालो, मोरये. आनी तेन्ना मोरयेक जेजूची वळख मेळ्ळी. जेजू मोरी रडता आनी त्या रडण्यांत ती जेजूक भेटता. पापा फ्रांसिसान सांगलेलीं उतरां. Sometimes in our lives, tears are the lenses we need to see Jesus. दुखा म्हणल्या लेन्सा मुखांतर जेजूची वळख आमकां धरीचे पडटा. थोड्या दिसांनी, थोड्या संदर्भांनी म्हणटा बापसाहेब. मोरयेची दुखां तिची दिश्ट सारकी करता म्हूण आयकतना आमकां इल्लें घुसपट जाता की. कीर्तनगार म्हणटा, एक आपुरबायचें उतर आसा, कीर्तनगार साम 126 वर्ड्स 5, 120 आनी 6 कीर्तन 6वी वोळ 5वी वोळ. Those who sow in tears will reap with cries of joy. जे कोण दुखांनी वमता ती संतोषान फळ जोडटली.
दुकां पाड नाही मोगाळ पळोवन न्ही बळिनो रडचें वेस्ट नाही आसा एकपण नाही वीकनेस नाही पापसाई म्हणटा पळया लेट अस आस्क द लॉर्ड टू गिव अस द ग्रेस ऑफ टियर्स इट्स अ ब्युटिफुल ग्रेस अँड आस्क फॉर द ग्रेस to be able to say with our lives, I have seen the Lord, not because he appeared to me, because I saw with my heart. बापसाहेब म्हणटा दूख जालें जाल्यार वा तुमी रडतात जाल्यार वा बेजाराय आसा जाल्यार ती एक विकनेस ती एक अस्कतकाय म्हणून बेजार पावनाकात बेजार पावू नाकात दुकां येवची रडचें बरें आनी ह्या संदर्भार आमी जेजूक पळोवंक शकता न्हय आमच्या दोळ्यांच्या दृश्टेन बगार आमच्या काळजाच्या दृश्टेन भोवनु न्ही भणिनो थोडे पटी बेजाराय भोगची आसा थोडे पटी एकसुरपण भोगचें आसा थोडे पटी लॉस म्हूण भोगचें आसा आनी असल्या संदर्भार आमी देदेस्पोर जायनासतना कशें मोरी जेजूकूच पळोवन रावली तशें आमी जेजूकूच पळोवन रावूंक जाय रडोंक येता जाल्यार रडया रडणें एक विकनेस न्हय रडणें अस्कतकाय न्हय बगार त्या रडण्यांत आमी जेजूक पळोवंक सोदता जेजू आमकां भेटोवंक सोदता कशें मोरी रडोनासतनाच जेजू तिका दिश्टीक पडलो की तशें जेजू आमच्या रडण्यांत आमच्या बेजारायेंत आमच्या एकसुरपणांत आमच्या सुलवणेंत आमकां भेटोवंक सोदता मोरये म्हूण तो नांव काडना पळयता मोरये म्हणून नांव काडन आपयता भोवनु न्ही भणिनो त्या देखून जर आमकां दूख भोगतें आसा जर आमकां एकसुरपण आसा जर आमकां बेसाराय आसा भोवनु न्ही भणिनो हे अवकाश आमकां जेजूक भेटोवंक निराशी जावंक न्हय जेजू तावन पयस धांवोंक न्हय बावार्थान दंडोळोवंक न्हय जेजूचेर शीण उसारूंक न्हय हजार सवालां विचारूंक न्हय बगार जेजूक भेटोवंक भोवनु न्ही भणिनो सक्कड सारकें आसलें जाल्यार कांयच प्रॉब्लेम नासले जाल्यार आमकां देवाची वळख आसती गी पेल्याची गरज आसा म्हूण भोगती गी ना न्ही गे तर न्हय मात्र हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणच्यात आमी जेजूक भेटोवंक शकता इवन रडच्यांत बेजारायेंत एकसुरपणांत सुलवणेंत आमी जेजूक पळोवंक शकता जेजूक भेटोवंक शकता जेजू आमचें नांव काडन आमचो उलो करतलो आनी आमकां ताचें दर्शन दितलो तर बेजारायेंत दुखांत पिडेंत देवाचेर शीण उसारच्या की देवाच्या दर्शनाक आमची काळजां आमची मोनां आमचे दोळे आमचे कान काळीज उक्तें दवरया तो येतलोच तो भेटतलोच आनी आमचें नांव काडन उलो करतलोच आता आमी आईचे कीर्तन मागया श्लोक पृथ्वी सगली सर्वेस्पराचे विश्वासी जतनेन भरल्या पृथ्वी सगली सर्वेस्पराचे विश्वासी जतनेन भरल्या सर्वेस्पराचे उतार करेंस करें सगळी ताची कर्तुवां विश्वासपणाची न्याय नितीचो सर्वेस्पोर मोग करता ताच्या विश्वासी मोगान संसार सगळो भरला पृथ्वी सगली सर्वेस्पराचे विश्वासी जतनेन भरल्या सर्वेस्पोर जाल्यार आपली बाह्य भक्त असलेल्याचेर आपल्या विश्वासी मोगाचेर भरवसतेल्यांचेर जतनेन नदर घालता तोच तांकां मरणांतली निवारता दुकोळाच्या काळार तांचो जीव वाटयता
पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराचेर विश्वासी जतनेन भरल्या. आमी सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसांव. तोच आमचो आदार आनी आमचें डाल. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवो तुजी दया. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराचे विश्वासी जतनेन भरल्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. Deivic काकुळतेचो तेर्स. भागेवून कुर्साची कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सतमंता देवाक, सर पोतवेदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेसू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो, आंकवार मर्येतावन जल्मालो, पोंस पिलाताकाल ताणें कश्ट मरण सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका नेखे पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सरकार सोडलो, सर पोतवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जीवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजी सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजी सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजी सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां, तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण, आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून, जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर.
जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मो आणि देवपण. आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मो आणि देवपण. आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मो आणि देवपण. आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सौम्या आणि सडवंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मो आणि देवपण. आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. दैविक काकुळत जोडूंक मागणे. दयाळा देवा, तूं एकलोच पोरो. तुजे काकुळतेन हांव धांवून येता. हांव किरकोळ, हांवें जायते चुकी केल्यात, पूण तूं काकुळतेचो देव. देखून तुजे काकुळतेचेर हांव बरवसतां, कित्याक तुजे काकुळतेचेर पातयल्लो आत्मो निराशी जालो म्हणलें युगांतावन आयकल्लें ना. भुमी अंतरळ ते नेणा. हे काकुळतेच्या देवा, तुवें मात्र म्हाका नितीवंत करयेत, आनी तुज्या काकुळतीवंत काळजांतय हांव येताना तूं म्हाका केदींच तिरस्कार करिसो नाय. कित्याक केद्या व्हड पातक्या की त्या काकुळतीवंत काळजान केदींच काकुळत इन्कार केल्ली ना. अंतरळ आनी भुमी सरल्यारय तुजेर पातयेवन आयिल्ल्या आत्म्याक व्हडा काकुळतीन वेंगचें तूं रावोवचो नाय. तितली अपरिमीत तुजी काकुळत, तिका गड ना, तिका शर्त ना. ए मोगाळा जेजू, पातकान एकसुरो जाल्ल्या म्हज्या काळजाचो तूं इश्ट. तूं म्हजो सर्ग, तूं म्हजी शांती, तूं म्हजी बाचावी. म्हज्या कश्टां आकांतांनी आनी दुबावांनी तूंच म्हजें शांत समाधान. म्हजे जिणयेची वाट उजवाडावचें किर्ण तूंच. एकसुऱ्या आत्म्याक तूंच सर्वस्व. जेजू, म्हज्या आत्म्याचें मोनेपण तुका समजता. तूं आमची अस्कतकाय जाणा जाल्लो आमचो श्रेश्ठ याजक. तूं बरो आनी प्रवीण वैज. आमी कश्टान सांपडनाशे तूंच आमकां राखताय, बुजयताय आनी गूण करताय. जेजू, जावं तुका अर्गां आनी होगळाप ससनाच्या ससनाक. आमेन. अर्गा मागणे. ये जेजू, ससनाच्या देवा, तुझ्या अगणित कुटपेदेण्या आणि आशीर्वादां खातीर हांव तुका अर्गां दितां. ये देवा, म्हज्या काळजाचे हर एक उडी तुका दिवचे एक नवें गीत जावन दी.
म्हज्या रक्ताचो हर एक थेंबो म्हज्या शिरांनी तुजे खातीर वाळून दी. सोम्या, म्हजो आत्मो तुज्या काकुळतीची एक स्तुती गीत. देवा, हांव तुजो एकल्याचो मात्र मोग करतां. हे समजणेक मेकवाल्या देवा, तुजे काकुळतीचे घूट समजोनचे भाग म्हाका फावो केल्ल्या म्हज्या काळीज संतोषान अर्गां दिता. सर्व संगती तुजे काकुळतींतावन आरम जातात आनी तुजे काकुळतींत संपतात. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. पवन आनी भयणीनो, आज आमचे कर्मेलीत तेग याजक फादर जो तावरो, फादर चार्ल्स सेरावो आनी फादर जॉसे रोड्रिगस ते धार्मीक जिविताची 50 वर्सां सोंपयतात. धार्मीक ब्रदर जावन 50 वर्सां ते सोंपयतात. देवाक आमी अर्गां दिवया तांच्या देण्या पासोतू, तशेंच तांचें मुखलें जिवीत नंदन जावन दी म्हणून आमी मागया. त्या सांगाता जायतीं कार्यक्रमां ह्या दिसांनी आमच्या घरांत जावचीं आसात. भुरगीं एग्जामाक तयारी जाते आसात. ह्या सर्व उत्सवांचेर आमी देवाचे आशिर्वाद मागया. परगांवांत आसचे गांवाक पॉयण करते आसात, तांचे पॉयण बऱ्या रितीन जावचे पासत आमी मागया. ते सांगता आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांच्या ते सवा पासत आमी मागया. प्रत्येक जावन फादर अजय नजरेत कर्मेलीत, फादर सुनील डिसोजा कर्मेलीत, बेनेडिक्ट क्रास्ता कक्केबेट्टू कुलशेखर तावन, जेस पिंटो पुत्तूरू आतां नायजेरिया तावन, क्लॅरा फर्नांडीस जोगेश्वरी मुंबय तावन, जुलियाना मस्कुरेनस आलेन दुबय तावन, लूसी सिक्वेरा उर्वा आतां कॅनडा तावन, रिया रोशनी लसरादो अशोकनगर मंगळूर तावन तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. ते सांगता देवदीन फिलिक्स व्ही फर्नांडीस सिकंदराबाद आनी तुषार वीरमणी पुणे हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशीं फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक. पहिले परत मेळया. मोग आसूं.